नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आयचे कविता फुललेली काणी हे कार्यक्रमांतू हांव घेवन येयल्या कविता तूं दूद हांव साकर म्हणलेले एक कविता. ही कविता हांव बरोवन बहुशा 30-35 वर्सां जालींची. एक म्हगेली मैत्रिणीन तांगेले विवाहाचे रुप्याळे उत्सवाक म्हळ्यार सिल्वर जुबली हाका एक पद बरय म्हूण म्हाका सांगिल्लें आनी ते कार्यक्रमांतू ते पद संगीतबद्ध करून ते म्हगे मैत्रिणीन गायन केलेलें. तशी तांगेले रुप्याळे उत्सवाक म्हळ्यार विवाह वार्षिकोत्सवाचे 25 वर्सां संभ्रमा खातीर हांव तेद्दना बरयिल्ली कविता ही. तेद्दना म्हगेले विवाह जावन कांय 25 वर्सांनी जायनाशिल्ले जाल्यार तांगेले विवाहाचे 25 वर्साचे ते आनंद मनांतू हाण घेवन बरयलें. तांणी कविता बरय म्हणले तक्षण म्हगेले मनांत आयिल्ले एक विचार म्हळ्यार आमगेले ख्यात कन्नडाचे वचनकार अल्लम प्रभुल एक वचन म्हाका उडगास आयिल्लें. ಎತ್ತಣ ಮಾಮರ ಎತ್ತಣ ಕೋಗಿಲೆ ಎತ್ತಣಿಂದೆತ್ತ ಸಂಬಂಧವಯ್ಯ म्हणू आनी ಬೆಟ್ಟದ ನೆಲ್ಲಿಕಾಯಿ ಸಮುದ್ರದ ಉಪ್ಪು म्हूण पळय तें वचन मुखार वता. तशी म्हाकाय आमगेले हांतू समाजांतू एक विवाह म्हळ्यार आत्ता काल न्हय फुडली काला संबंद पावील सांगता आसाव. आतां जाल्यार प्रेम विवाह जाता, परस्पर चेल्लो चेल्ली मेळणू तांगेले कसले परस्पर विचार मेळतकी कसले म्हण तसल पुरा विचार विनिमय करून मागीर तांणी जावेतगी नाक्का म्हणलेले तीर्मान करताचे आत्ता कालांतू. जाल्यार फुडली कालांतू तशी न्हय आशिल्लें. आवस बापूसू जातक पळोवन जातक मेळामेळ पळोवन लग्न करता आशिल्लीची. तशी पळोवच्या गेल्यार खंयची एक आंब्या रुखारी आनी खंयची एक कोकील येवन बैसून त्या आंब्या रुखान फुलतना वसंत कालांतू ते गायन करता म्हळ्यार ते आंब्याचे तिरी खावन ते फूल खावन ते कोकील गायन करता. बहुशा ते आंब्या रुखाकय ते कोकिलाकय ते कोगुळाकय कसलेय संबंदू आसना. खंयची गांवांतून परस्पर तसल गुर्तू अर्थू नातीर कडेनसून सोयरीक जाता जाल्यार 25-50 वर्सां ताय भारी यशस्वी रितीर ते दाम्पत्य चलता. जाल्यार आत्ता सुरवेक मेळणू विचार विनिमय करून तुगेल विचार मुगेल बोटू मेळतकी नागी कसल परस्पर साम्य आस कसल वैरुध्य आस असल पुरा विचार करून केल्ले लग्नय बहुशा 2-3 वर्सां बाळतर येनातिले एक भारी दुख्खाचे विशय आमी आतां पळयता आसा आमगे समाजांत. जाल्यार ते कसलेय ना अशी बरी एक जातक मेळामेळ पळोवन घराचे दोनी बरीचे मालगड्यान बैसून उलोवन केलेली एक सोयरीक 25 वर्सांय पळयता 50 वर्सांय पळयता. देवान आयुश्य घाल्यार मागीर 60-70 वर्सां ताय मुखारसून वता ते यशस्वी दाम्पत्य. तसले एक सुंदर दाम्पत्याचे परिकल्पन घेवन ही म्हगेली कविता उपजली. ही कविता अशी आसा. तूं दूद हांव साकर. तूं दूद हांव साकर मेळ्ळ्यार अति मधुर. तूं पांयो हांव घागर चेल्ल्यार सप्तस्वर. तूं आवळो हांव मीठ भरसिल्यार रुचीचे कूट. तूं शेत हांव भात तूं आसल्यार हांवय आसत. तूं खंयची आंब्या रूख हांव खंयची कोकील. तूं खंयची आंब्या रूख
हांव खंचकी कोकील, तूं फुल्ल्यारी हांव गायता, पंचमस्वरू लायता. तूं श्रुती हांव गीत, गावया रे संगीत, जगपूर सांगत, सार्थक है दाम्पत्य, सार्थक है दाम्पत्य. वय, तूं दूद हांव साकर. केन्नाय आमी सांगताची दूद साकर मेळ्ळें म्हणके तांणी परस्पर मेळून घेवन वचाची, हद जावन भरसून घेवन वचाची. दुदा भितर साकर खिरलेले कळना जाल्यार दूद पित्तन मात्र ताजी माधुर्यान ताजी गोडसाणीन आमकां कळटा हांतू साकर खिरला म्हूण. नाजाल्यार साकर तांतू अदृश्य जावन गेलेले ते मेळून गेलेले खबर कळना. त्या नमन्याची एक अनुरूप दाम्पत्य जावका आमगेले दूद आनी साकर मेळ्ळेले म्हणके. काळिदासान शिवाल आनी पार्वतील दाम्पत्य पळोवन ताणें वागर्थ मेळ्ळेले म्हणके तांणी दोगांय आसाची म्हूण सांगलें. वाक आमगेले उतराक आनी ताजे अर्थ तांतू कशी मेळ घेवन आसकी तसली एक जोडी तांगेली म्हूण. तसली एक जोडी दूद आनी साकर मेळून घेतील तसलें दाम्पत्य आपणावन घेतिली जोडी. तूं पांयू हांव घागर. पांयाक आमी शब्द करता तसले गेज्जे घालताचे, घागर पांयजण घालताचे. ते पांय चलतना ते घागरेसून शब्द येता, आवाज येता. ते चल्ल्यार सप्तस्वरू आयकले म्हणके जाता. आनी म्हळ्यार चलयसितल तूं, तुगेलो ओटू समश्रुती मेळून घेतली हांव म्हणलेली एक अविनाभाव संबंद हांतू सांगता. तूं आवळो हांव मीठ, भरसिल्यार रुचीचे कूट. वय, खंयगी गुड्ड्या वैरासूचे आवळ हाण, समुद्रासून कोरून हाडलेलें मीठ हाण भरसून चंद एक नोणची करताची. त्या आवळ्याचे एक नमनेचे कसं म्हणटाची आमसाणी, पुरा आमशी न्हय, इदे तांतू गोडय आस, इदे आमसुटय आस. ते आवळो ताका हे मीठ ते पुरा भरसून ताका मागीर इदे तिक्षे हे पुरा मेळून जातना भारी चंद एक नोणचें नातल्यार एक कूट, आमी सुरणा कूट म्हणटाची तशी एक कूट एक तयार जाता. तांतू मस्त नमनेचे हे पुरा मेळ जातना ताका येवची एक रुची, ती एक अनन्य जालेली एक रुची. जाल्यार तो आवळ खंयची गुड्ड्यारसून हाडलेलो, मीठ खंयची समुद्रासून हाडलेलें म्हणटना खंयची खंयचे संबंद गो, खंयचे तूं कोण खंय हो संबंद जोडसून घेतलो म्हणून भारी एक नमने आश्चर्य दिसता. जाल्यार भारी चंद घेवन जावन ते मेळ घेता. तूं खंयची आंब्या रोक, तूं एक विशाल जालेलो आंब्या रोक. तुगे वैरी आश्रय घेतिली एक कोकील. ते वय केन्ना वसंत मास येतना ते कोकील उब्बून आंब्या रुखार बसता, तीरी खाता आनी ताजें फूल पळोवन ते वय खावन भारी चंद पंचमस्वरारी ते गायन करता. तशें जाल्यार कोकिलान चंद करून गायन कोरता जाल्यार ताका आंब्या रूख जावका, आंब्या तीरी जावका. नाजाल्यार ताका तसले नमने पंचमस्वरारी तागेले स्वरा उठाव काडूंक जायना. ते देखून तो रूख खंयची ताजेर उब्बून येवन बसशील ते कोकील खंयची तसली एक अनुरूप एक जोडी आमी जावका म्हणलेले हे कवनाचे एक आशय. तूं फुल्ल्यारी हांव गायता, पंचमस्वरू लायता. वय, आंब्या रुखान तूं फूल सोडतना कोकील बैसून गायता. सकाळी आमी आयकल्यार ते कोकिलान पंचमस्वरारी कितले वयर ताय व्हरून घेवन ताका ते कुहू म्हूण सांगून घेवन हे करूंक गायन करूंक शक्ती दितस. तसले नमनेचे एक अनुरूप एक बामण बायल म्हळ्यार बायलेल कसली एक प्रतिभा आसल्यार ते भायर काडका जाल्यार बामणाले एक फाटी बलाक बामण राबून आसूं का.
बामणाले एक मेचवणीके एक दृष्टी तिजे वयर पडका. तिगेल प्रतिभेक ताणी एक कसली प्रशंस कोरका. तेन्ना तिगेले आसूची प्रतिभा आनी इतली भायर येवन ती प्रज्वलित जावका. तसले एक अनुरूप दाम्पत्य असल्या मात्र असले परस्पर एक कोडू ಕೊಳ್ಳುವುದು म्हणता आम्ही तसले मेळूक साध्यस. तू श्रुती हांव गीत. तू श्रुती हांव गीत गावया रे संगीत. वय एक श्रुतीबद्ध गायन जावका जाल्यार थंय परस्पर एक श्रुती कोरून दवरलेले एक वीण येशील म्हणके आसूं का. तेन्ना श्रुतीबद्ध जालेलें एक गायन थंय भायर येवच्या साध्यस. तशीच तूं शेत हांव भात. शेत ते आमगेले आमी ती नेज म्हूण वयताची ती सम वाड्डून वयर येतना तांतू शेताचे म्हळ्यार भाताचे सन्न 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 हे मोळके येता. येवन जातरी तांतू दूद भरता. दूद भरून मागीर तशी ते गट्टी जावन ते भात जाता. तेतून ते एक नमनेचे तूं आसल्यार हांव आसत. म्हळ्यार ते शेत आनी भात हे दोन्ही परस्पर अविनाभाव जावन मेळून घेतिले एक क्षण ते जगपूर सांगत सार्थक हे दाम्पत्य. तेन्ना सगळे जगत्य पळोवन सांगता कितले लायक जावन मेळून घेतल्या हांणी. कितले अपरूपाची एक अनुरूप जालेली एक जोडी ही म्हणून सगळे जग सांगता. आनी तेन्ना हे दाम्पत्य सार्थक जाता म्हणलेले एका आशयान ही कविता बरयलेली. वय कितली की वेळा दिश्यस बरी वर्स कुडसीत वच्ची न्हय दाम्पत्याक 25-50 म्हणून जाल्यार परस्पर एकल्याक एकल्यान फाटी बला राबून तागेले दोश कसले असल्यार तिणे माफी कोरून तिगेले कसले उण्यापण आशिल्ले ताणें ते लेखनाशी तिका गौरव दिवन परस्पर एकल्याले दौर्बल्य अन्यकल्यान समजून घेवन एकल्याले कसल तागेले एक ओडविकाय आस ते अन्यकल्यान अर्थ कोन्न घेवन एकल्या सांबळून घेवन म्हणके गेल्यार ते दाम्पत्य भारी अपरूपाचें दाम्पत्य जावच्याक साध्यस. केन्नाय केन्नाय रडायमान घेवन हांव सांगिलें सम तूं सांगिल चुकी मिगेल उत्तरा चोलका नातल्यार हांव दारलो हांव सांगिल तूं आयकूं का. तूं बायल म्हळ्यार तूं सकल तुगेल विचार हांव आयकूत न्हय असल कसले विचार नाशी. परस्पर एकल्या एकल्याक मोग दिवन घेवन गौरव दिवन घेवन आसूचे ते एक सार्थक दाम्पत्य म्हणून घेता. ही मिगेल कविता सुरवेक प्रसिद्ध हिंदुस्तानी गायकी मालगड गायकी श्रीमती वसंती आर नायक हांणी राग बसोवन तांणी गायले. ताजे नंतर श्रीयुत मुरलीधर कामत हांणी संगीत संयोजक तांणी हाका संगीत बसयलें आनी दुसरी कलाविदांनी हे पद गायले. तशीच प्रसिद्ध गायक श्री पुत्तूर नरसिंह नायक हांणी एक तांगेले जालेले रितीरी संगीत संयोजन करून तांणी गायन केलें. तशी मिगेले हे सार्थक दाम्पत्य गीत विविध कलाविदांगेले हातांतू राग संयोजित जावन मस्त कलाविदांनी हाजे गायन केलें. तशी सुमार 30-35 वर्स फुडें बरयलेली कविता परत विविध कलाविदांगेले कंठांतू उपजून येवन मागीर नवनवीनशी दिसूंक कारण जालें. ही मिगेली कविता फुल्लेली काणी. बहुशा प्रति एकल्याले दाम्पत्य असले एक दूध साखर मेळून घेतील तसले एक अपुर्बायेचे एक माधुर्यपूर्ण एक दाम्पत्य जावका म्हणून
हावय आश करता आणि आमगेल वीक्षकय ते वही म्हणताची म्हणेल विश्वासानं आयचे ही कवित फुल्लेली काणी हांगाक समाप्त करता. येवचे हप्त्यांतू अनेक कविता संगात हजर जाता. नमस्कार.